Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens onto you I roll. Jesus, Jesus, Jesus. मातेवाचें शुभ वर्तमान. कोण एक दादलो जेजू सरीं आयलो आनी ताचे मुखार सरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हज्या पुताची काकलूत कर. ताका मोडणें मारता आनी तो चड कश्टवता. साबार पावटी उज्यांत आनी भोंवून भोंवून उदकान तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसा सरशीं व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेजून परतीपालून म्हणलें, भावार्थ नासलोली आनी खोटी पिंडका तुमी, कितलो वेळ म्हूण तुमचे मदें हांवें रावचें? केन्ना पर्यान हांवें तुमकां सोंसची? ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाट करतच देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घडयेर थावन बरो जालो. तेन्ना जेजू सरशी कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेजून तांकां सांगलें, तुमचो भावार्थ उणो देखून. हांव तुमकां खरेंच सांगता, सांसवाच्या कोणया इतलो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात, हांगा थावन थंय वच, आनी तो वेतलो, आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. सर्वेस्पराचें उतर.